हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोलजी आमच्या गोंया खातीर. काल शिवोले गेल्लो हांव ओशालान. एक झरीचेर प्रोटेस्ट आसलेलो, ती झर वाचोवपाक जाय म्हणून कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट आसलो त्या गांवांतल्या लोकांचो. आणि ते गांवांतले लोक सगळे एक जावन ती झर वाचोवपाक सोदतात. आणि आमचे मंत्री आणि TCP डिपार्टमेंट आमचे झरी, न्हंय, डोंगर, शेतां सगळी काबार करपाक सोदता. एक सांगपाक सोदता, रागार जावं नाका सांगता म्हणून, खंयचोच आमदार, पॉलिटिशियन, खंयची पार्टी, ती BJP जावं, काँग्रेस जावं, बाकीचे पार्टी जावं, कोणूच गोंया वाचोवंक शकना. हे सत्तेचेर येतकूच सगळे आपणाक जाय तेच करतले. आतां गोंय जर वाचयतले जाल्यार आमकां भायर सरचे पडटले. कित्याक हे जे आतां विलाज येतात न्हू, एका गांवांत 50-50, 60-60 विलाज येतात न्हू, हेंकां उदक जाय पडटा. हेंच्या स्विमींग पुलांनी उदीक जाय पडटा. आनी तितलें उदीक आमचे कडेन म्हाज्या हिसपान जाल्यार ना, म्हादई आमचे कडेन उरोंक ना. आणि जे आमचे वॉटर रिसोर्सीस आहात न्हू, हे झरे, बांय, हे बांय बीन आतां सुकपाक लागले. एक टायमार आमचे कडेन उदीक इतकें आसलें सारकें, आमकां गोंयकारांक तें पुरो आसलेलें. पूण आतां हें उदक कितें सारकें आपल्या लेवलाच्या सकयल गेल्लें आहा आणि बांय बी बेगीन सुकतात. कित्याक डोंगरांचेर हेंच्यांनी प्रोजेक्ट हाडल्यात, जंगलां हेंच्यांनी मारून उडयले, झरे हेंच्यांनी काबार करून सोडले. कितें डेव्हलपमेंटाच्या नांवान डिस्ट्रक्शन जालां. आणि इन फ्युचर फुडल्या 2-3 वर्सांनीच कळटलें आमकां की उदकाची शॉर्टेज खंय जाता ती. कितें टँकरांचे खंय रेसी चालू आहात, खंय हांव पयलीं उदीक टँकर घालता काय तूं उदीक घालता तें. कितें आयज ईच एंड एवरी सोसायटीन सुद्दां टँकर मागोवचो पडटा, कित्याक आमकां उदक मेळना जाय तशें म्हणून. सो आयज जर आमी ह्या मेगा प्रोजेक्ट्सांचो निशेध करिना जाल्यार फुडें आमकां उदकाक आमी पादेशीर जातले. ह्या राजकारण्यांक कांय प्रॉब्लेम ना, तेंच्यांनी इतलें करून ठेयल्लेलें आहा, ते बॉटली हाडून आपल्या घरा कडेन ते उदीक ते यूज करूंक शकता. कळ्ळें तुका, तेंचे कडेन खूब आहा सारकें. पूण आमकां गरीबांक, मिडल क्लासांक सारकें वळवळचें पडटलें. कितें पयलीं जशें आमी 30-40 वर्सां पयलीं बांयचें उदीक हाडटाले, कित्याक आमकां मुर्मुगांवान एक्सपिरियन्स आहा. उदक येना जाल्यार सॉलिड प्रॉब्लेम जाताले. आनी थंय 2-3 बांय आसलेले आमच्या सड्याचेर. त्या बांयचें उदीक आमी हाडून रांदताले, न्हाताले, जेयताले, सगळे त्या उदकार जाताले. सो ही परिस्थिती जर येवपाक जायना जाल्यार सगळ्या गोंयकारांनी ईच एंड एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रोटेस्ट जावपाक जाय. आनी हे TCPचेर प्रोटेस्ट व्हरपाक जाय आनी तांकां सांगपाक जाय की आमकां हे मेगा प्रोजेक्ट नाका. की ह्या फ्लॅटांनी आमचे गोंयकार म्हाका दिसता 1% आसतले जेचे कडेन एफर्ट जाता तो घेतलो. पूण सगळे भायले कितें हे जे इंडियन टीमीचे क्रिकेट प्लेयर आहात तांकां गोंयान जागे जाय, फिल्म स्टारांक गोंयान जागे जाय, मागीर बाकीचे सेलिब्रिटीज आहात तांकां गोंयान जागे जाय. मागीर गोंयकारांक कितें उरलें? आमचे कम्युनिटीच जागे खाल्ले हेंच्यांनी, आमचे कम्युनिटीच जागे खाल्ले. आणि एका कारणीभूत गोंयचो राजकारणी आहा. आणि थोड्या प्रमाणात आमचे गोंयकार सुद्धा आहा जे पयशांच्या आशे खातीर आपले सगळे जमिनी, शेतां भाटां सगळी विकून कितें हांगासून वचोंक सोदता. अशें करूं नाका. कितें हे जर अशें चल्लें जाल्यार गोंय आमच्या हातीन उरचें ना, गोंय काबार जातलें. सो मेगा प्रोजेक्ट्सांचो निशेध जावपाक जाय. कितें स्वप्नेश शेल्लेकर फुडें सरला, कितें गोवा बचाव अभियान जी कमिटी आहा ते फुडें सरलेले आहा. साथ दिवया तांकां आनी आमचें गोंय वाचोवया. ना जाल्यार हे इन्स्टॉलमेंटान आमचें गोंय काबार करून सोडटले. कळ्ळें तुका. आयज आमकां कळां सुद्दां ना की खंय कितें चल्लां तें. मद्दी डोंगराचेर, रानाचेर बीन हेंचे प्रोजेक्ट, रानान मद्दी सारके मदींच खंय तरी कट जाल्लेले दिसता आनी थंय हेंचे प्रोजेक्ट्स येता. सो हें बंद जावपाक जाय. कळ्ळें तुका. पयशाचो तांडव चालू आहा सारको. श्रीमंत आहा तो हांगा जागे घेता आनी हो इफेक्ट कोणाक? आमच्या असल्या गरीबांक. कळ्ळें तुका. सो जागो जा गोंयकारा, हे गोंय वाचोवपाक, पर्यावरण वाचोवपाक, शेतां वाचोवपाक, रानां वाचोवपाक, आमचे झरे वाचोवपाक, आमचे बांय वाचोवपाक, आमची झाडां पेडां वाचोवपाक भायर सरया, एक जावया, गोंय वाचोवया. देव बरें करूं.